नमस्कार, हांव राजदीप नाईक. हो व्हिडिओ 70कारां खातीर खासा, जांच्या मनान गैरसमज तयार जाला, गैरसमज तयार केला, तांच्या खातीर हो गैरसमज पयस जावचो म्हणून. इश्टानो, आयज हांव राजदीप नाईक हेच कलाकार म्हणून जो कोण आसा तो पुराय गोंयच्या प्रेक्षकां खातीर आनी तातूंत 70चोय वांटो आसा. 70कारांनी जेन्ना जेन्ना नाटकां वेलें, आमचेर मोग केला आनी तुमकां अधिकार आसा, जो मोग करता ताका शीण काडपाचो अधिकार, पूर्ण अधिकार आसा. पूण जे सेंटेन्स हांवें त्या दीस उलयल्लो, खरें म्हटल्यार हांव जनरली उलयतालो, तो कोणे तरी तो व्हिडिओ कोण तरी करतालो आनी त्या व्हिडिओ वयल्यान हांवें एक तिडक व्यक्त केल्ली. तातूंत हांवें कितें म्हटलेलें की जो 39A खातीर आमचो विरेश बोरकार थंय उपोशणाक बसला, त्या खातीर एकट्यान धमकी दिल्ली तुमच्या लिडरान की आपूण 45,000 लोकांक घेवन रस्त्यार देंवतलो आनी जॅम पॅक करतलो, आंदोलन करतलो असो म्हणून. सो हांवें उलयल्ले ह्यो गजाली, तुवें धमकी दिल्ली 45,000 लोक घेवन देंवतले म्हणून. तुवें 45,000 गोरवां पोसल्या जायत. गोंयकार आसा ती गोरवां न्ही, आमकां फाटीचो कणो आसा, आमकां स्वाभिमान आसा. ही म्हजी उतरां आशिल्लीं. आतां हातून भितर 70कार हो शब्द खंय आयलो किंवा 70चे लोक गोरवां हें खंय म्हटलां. तुवें 45,000 गोरवां पोसल्या जायत इतल्याच खातीर गोरवांचो रेफरन्स दिल्लो, कारण 70तलो विश्वजीत राणे हाजे वडील, तांचे गोरवांचो धंदो. आनी आयज मेरेन म्हज्या वाचनान, इतिहासान 45,000 लोक कारणां शिवाय रस्त्यार दवरून आडयल्ले किंवा आंदोलनां केल्ले म्हाज्या तरी लक्षांत ना. आनी लोक वच म्हटले, केदोय व्हडलो लिडर कोणेय जरी सांगलें वच म्हणून, जाल्यार लोक आपलो विचार केल्या शिवाय लोक रस्त्यार बेश्टे देंवचे ना. ही फक्त गोरवां देंवपाक शकता म्हणून हांवें म्हटलेलें लोक देंवचे ना. कारण 70चे लोक म्हणजे आमी ह्या 45,000 तूं म्हणटा पळय ते लोक आसचे ना, ते एखादे गोरवां आसत जी घडी तुवें पोसली आसत, ती तूं रस्त्यार धाडटलो म्हणून. आनी हाजो कोणे खबर ना, कित्या खातीर खबर ना, हें राजकीय भांडवल केल्लो असो म्हाका अंदाज मारता. ज्या 70च्या लोकांनी म्हजेर मोग केला, जे जाणट्यांक, आनी खऱ्यांनी तुमकां जर गोरवां म्हटली जाल्यार तिडक येवपाकूच जाय. कारण कारणां शिवाय 70च्या लोकांचे वाटे वचपाक म्हाका कितें पिसावलो कुत्रो चावूं ना. आनी ज्या लोकांनी मोग केला म्हजेर, म्हाका नाटकां दिल्या, तांकां कारणां शिवाय गोरवां कित्याक म्हणटलो म्हणून हांवें तो व्हिडिओ परत परत 15-16 फावटी पळयलो. हांवें बरोवन काडलें आनी हांव कितें चुकलां तें विचारलें, पळयलें जाल्यार हांव विनंती करीन, उपकार करून जांचो गैरसमज जाला तांणी हो व्हिडिओ परत पळोवचो. आनी 70कार असो हांवें खंय शब्द वापरला किंवा 70कार गोरवां अशें खंय म्हटलां. हांव कोंकणी शिकलेलो मनीस, तुमच्या भितर कोंकणी जाणा जाल्ले लोक आसतले, टिचर्स आसतले. 70च्याच कितलेशे टिचरीन म्हाका शिकयला, मुद्दम वचून नाका विचारा की ह्या सेंटेन्साचो अर्थ कितें जाता, तुमकां गोरवां म्हणप जाता काय कितें म्हणप जाता. हांव त्या 70च्या आजोबाक, जागृत दैवताक खूब मानता. जर म्हजी चूक जाली आसत न्ही जाल्यार 70च्या त्या आजोबानूच म्हाका पळोवन घेवचो. पुणून म्हज्या ह्या गजालीचें जर राजकीय भांडवल करता आसत जाल्यार आजोबा तूं तेका पळोवन घे. उपकार करून जर तुमकां पडटा आसत जाल्यार हो व्हिडिओ ज्या ज्या लोकांचो गैरसमज जाला त्यांच्या मेरेन पावयात. प्रत्येक 70 वाल्या लोकां मेरेन हो पावयात. काय ते 39A खातीर आमचो भुरगो जो बसला तो 39A गोंय काबार करपा खातीर जो कायदो काडला त्या तिडकीन आयिल्लो हो हे सेंटिमेंट म्हजे, ताचो विपर्यास केला. उपकार करून परतो आयका, समजून घेयात. तुमकां दिसता आसत जाल्यार तो व्हिडिओ पळया आनी म्हजी चूक आसा जाल्यार जरूर सांगात. देव बरें करूं.